देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुम्ही म्हाका वळखातात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखातात. ही उतरां आयकतच फिलीप म्हणटा आमकां बापाक दाखय. हें आयकून जेजू म्हणटा इतलो काळ तूं म्हज्या सांगाता आसुल्लें, म्हज्या सांगाता भोंवलय, म्हज्या सांगाता रियेक तुवें देखलें, पूण तूं म्हाका वळखूंक नाय. जर तर म्हाका तूं वळखनाय, बापाकी तूं वळखनाय. हांव आनी बाप एकच जावन आसा. म्हजे थंय जर तर तूं बावार्थ दवरशी जाल्यार बापा थंय बावार्थ तुवें दवरलाय. आनी हांव ही उतरां म्हजेच उलयना बगर बाप म्हजे सांगाता रावून म्हजे सोवे रावून तो कामां चलयता म्हणटा. वय भाव भयणीनो, हांगासर एक मिस्तेर जावन आसा. आज आमकां मिस्तेर समजना बाप पूत आनी पवित्र आत्मो देग जण एकच देव कशें जावचें म्हणून आमी चिंता. पूण हो मिस्तेर उगडापी जाता केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरतना मात्र. कित्याक जेजू क्रिस्त कोण म्हणून समजना जाल्यार, जेजू क्रिस्ताची कृपा आमकां समजना जाल्यार, देवाचो मोग आमकां समजना, पवित्र आत्म्याच्या एकवटान आमकां रावूंक साध्य जायना भाव भयणीनो. वय आज आमी बापा कुशीक वचचे जाल्यार जेजू क्रिस्ताची कृपा, जेजू क्रिस्तान सोडयलेलें तें सोडवून आमकां अर्थ जायचे तवळ मात्र बापाचो मोग बाप थंयसर काम करनासा. आनी ताच्या पवित्र आत्म्याक, जेजूच्या आत्म्याक आमकां पाठयला. आनी तो आत्मो मात्र सता कुशीक व्हरता, निती कुशीक व्हरता आनी आमकां ती सोडवून अनुभव करूंक तो पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता. आनी ताच्या एकवटांत रावता आसतना मात्र आमकां बापान कितें फरमायलां तें आमकां करूंक जाता. आनी जेजू म्हणटा तुमी जर तर म्हाका सतमानशात जाल्यार हांवें करच्या की वर्तीं कामां तुमी करतल्यात म्हणटा. आनी जर तर म्हजे नांवें तुमी कितेंय मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलों. आनी बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जाता. आनी म्हजे नांवें तुमी कितेंय विचारल्यार हांव तुमकां तें दितलों म्हणून. वय तुमी विचारा म्हणटा. वय कितेंय म्हळ्यार ह्या संवसाराचें न्ही भाव भयणीनो, जर तर जेजू क्रिस्ताची वळख आमकां जाल्या जाल्यार खंडीत आमी संवसारा विशांत आमी चिंतिना. कित्याक पयल्या वाचपान आमी पळयल्यार थंयसर साऊल पावल आनी थंयसर बारनाम संवसाराच्या विशयान कितेंच विचारनात बगर ते थंयसर स्वंत लोकांक शुभ वार्ता परगट करतात, पूण ते मानून घेनात. आनी तवळ पावल म्हणटा हांगासर रावूंक न्ही बगर पृथ्वेच्या कोनशान कोनशा आसल्या एक हेर जातींच्यांक की उजवाड दिवंक आमकां देवान नेमला. देखून तुमकां सोडून आमी वेता, शुभ वार्ता तुमी थंयसर मानून घेवंक ना. हांगासर ते मागतात भाव भयणीनो, कित्या पासत पवित्र आत्म्या पासत मागतात, बोळा पासत धैर्या पासत ते मागतात. आनी थवळ थंयसर पवित्र आत्म्या भरीत ते जाले आनी थंयसर तांकां पळयलो हेर जातींचो लोक संतुसता आनी देवाक वर्णिता. वय हाच्या पासत आमकां मेनसून काडलां. आज आमी कितें मागता, कितें विचारता, ह्या संवसारांत कितें सकट जाय तेंच आमी विचारून बसल्या जाल्यार खंडीत जेजू क्रिस्ताची वळख आमकां जावना. बापाचो मोग आमकां समजुना, पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी ना म्हणून अर्थ जावन आसा. भाव भयणीनो, जेजूच्या नांवानच आमी मागता. कितें मागता, संवसार दिवंक येवंक ना जेजू क्रिस्त बगर सस्तीक जिविता कुशीक शुभ वार्ते पासून जेजू क्रिस्त आयलो आनी ती शुभ वार्ता मात्र आमकां सोडयता, बापा कुशीक आमकां आपोवन व्हरता. आमेन.